A fire broke out at a wine shop near the Gokul Housing Board, triggering a swift response from fire personnel. Efforts to control the blaze are currently underway, with more details awaited. आयज इस्टर म्हजें नांव सुरज पवार आनी ह्या शॉपाचें नांव आसा शॉप रायट लिकर स्टोर. तांचेय आज इस्टर आशिल्लें आनी इतलो भयानक उजो लागला की तांचे आतां कितले एस्टिमेट जाला हे आमी सांगपाक शकना. आतां फायर ब्रिगेड ताबडतोब आयली आनी तेंच्यांनी उजो पालयल्लो आसा. सांगपा सुद्दां म्हाका म्हणल्यार हांव खूब इमोशनल जाल्लो आसा ह्या मोमेंटान, कित्याक कोणाचें अशें नुकसान जावप. हांव हांगाच रावता सायडीन, ती म्हजी शेजारी. आमी सगळे गोगळांतले लोक, म्हणल्यार आमी सगळे एकठांय रावपी. जालें कितें आतां उजो लागला आतां म्हणल्यार सरकारांनी तांकां मातशें कितें तरी एक हें दिवचें कळ्ळें. एक रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कोण तरी म्युन्सिपालिटी किंवा आनी कोण आमदार आसता, बट आयज पळयत जाल्यार कोण ना हांगा. सांगपा सुद्दां म्हाका दूख दिसता की म्हळ्यार इतलो व्हडलो उजो लागून आतां ते सगळे पावले आसतले सोशल मिडियाचेर, सगळे हाचेर सोशल मिडिया हेचेर सगळे पावता. बट आतां म्हाका खबर ना कावन्सिलर हांगचे कित्याक येवना ते हांव स्पेशली विचारतलो कावन्सिलराक. हांगा तुमी पळयला आसतलें कितली घाण जाल्ली आसता ही एरिया. हांगा तो जुडियोचो व्हडलो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स आसा, थंय कितले लोक आसा. आतां थंय वयले लोक तांची कितें जाता, हांगेले ते लोक रावता चुकोन त्यांच्या घरान उजो जर लागिल्लो हेजो रिस्पॉन्सिबल कोण. आनी तो उजो थंय पावला, तांच्या घरानूय पावला, तांचेंय नुकसान त्या सायडीच्या शॉपाची एसी गेल्या. आनी एक रिप्रेझेंटेटीव म्हणून कोणी तरी आसपा जाय, म्हणल्यार म्हणजे आतां ते अजून म्हणल्यार कोण पावूना. कॉल दिल्लें 10-17 ओके. हिंगा गोगळान आतां न्यू जुडियो जालो आहा तेजे ऑपोजीट रदलफोर्ड दराय बिल्डींग ओके. ग्राउंड क्लास 3 स्टोरी शॉप रायट म्हणून हिंगा ग्राउंड फ्लोराचें शॉप आहा, होलसेल वायन होलसेल. ताका ऊस पेटला म्हणून. सो इमिजिएटली आमची फायर ब्रिगेड आयली आनी तुरंत थंय फायर फायटींग स्टार्ट केलें आनी उजो पालयलो. एक्चुली ग्राउंड क्लास मेजनायन आहा, ते मेजनायन तिका वयर भरलेलें आहा, तिका तितलो वयर पळोवंक ना. म्हळ्यार ग्राउंड फ्लोरसान उजो ओरिजिनल जाला आहा, सगळें ब्लॅक आवट जाला, वयर स्मोकूय गेला आनी सायडीनूय शॉपां आहा. ताका सायडीन तितलो इफेक्ट जावंक ना, वयर रेजिडेन्सीस वयर तांकां तितलो इफेक्ट जाता, म्हळ्यार स्मोक वयर गेल्लो आहा. आनी भितरल्यान सगळें ब्लॅक आवट आनी सकयल फ्रीज आहा तेजी, फ्रिजीकूय यूज पेटला. फ्रिजी म्हाका दिसता चडशी इलेक्ट्रीक शॉर्ट सर्कीट जालें जाल्यार फ्रिजीच्यान वयतलो ना सायडीनसान वयतलो. सो ओरिजिनल थिंगा चड मेजर वयर पेटला, कित्याक वयर चान्स ना. वयर तितलें उजो बस्ती हिटीनूय हें जाल्लें आहा, तेजो स्टॉक आहा वयर. स्टॉक तितलो ना म्हळ्यार स्टॉक आहा, ताकाय उज पेटपाक शकता आसलो तरी आसतना ते वयरी वर जालें आतां ते येवन. आनी हें कॉन्टेस्ट तेजें झुपकन भितर वचोंक जायना. हें ल्हान आहा शॉप, म्हळ्यार कॉन्टेस्ट भितर वचोंक जाय. तरी आसतना तेणी तो भितर वचोन 2 BE सेट घातली तेणी. स्मोक कितलो जाता ताचो स्मोक कितलो जाल्लो, कित्याक सगळें इफेक्ट जाल्लो. लोकांचो बोवाळ पडलेलो म्हणून आयकलां हांवें, कितलो लोकां बोवाळ पडलेलो रेजिडेन्सीस आहाय वयर. सो असलें हिंगा शॉपां म्हळ्यार तेका एनओसी म्हाका विचारना की एरिया तेजी बिलो 100 आहा. एरिया बिलो 100 आहा. तेणी सेल्फ डिक्लेरेशन करपाक जाय. तेणी फायराचेर तेणी ओन खूद आपणाक घालूंक जाय सेल्फ डिक्लेरेशन करून. जर एनओसी तेजी ना, फायराचेर सेल्फ डिक्लेरेशन करूंक ना आनी तेणी फायर सेफ्टी तेजी कांय दवरली ना. आनी ते म्हणटा ते फ्रिजीक लागलो, ते बंद जाल्ले ते नाशिल्ले. सो ते येवन तांकां सांगलां आनी मागीर ते चालू जालें. कित्याक आयज तेंचे होलसेल आयज इस्टराकूय तांकां डिमांड आसता थोडो ताजो, देखून ओपन करून येयल्ले आसतले. ओके. लॉस कितलो लॉस तेंगे होलसेल तुगे फ्रीज फॅन्स आनी सायडीन तो स्टॉक सगळो हो सगळे स्टॉक वायन स्टॉक तेंचे जालां. आतां कितें तेणी डिटेल आमची सगळी घेवंक ना, म्हळ्यार रावंड 1 लाख जावपाक शकता, वयरी वचोंक शकता, कित्याक ताजो वायन स्टॉक.